नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. देशांतल्या मुळाव्या साधन सुविधांची नेटान उदरगत करपा खातीर आर्थीक वेव्हार खात्यान 3 वर्सांचो भौशीक खाजगी भागीदारी प्रकल्प तयार केला. हातूंत 852 प्रकल्प आस्पावीत आसा. ताचो वट्ट खर्च 17 लाख कोटी परस चड आसा. खाजगी क्षेत्रांतल्या सहभागाक एक संघटीत चौकटी तयार करून राष्ट्रीय मुळाव्या साधन सुविधांक चालना दिवप हो ताचो हेतू आसा अशें अर्थ मंत्रालयान सांगलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयतारा सोमनाथ स्वाभिमान पर्व निमतान गुजरातांतल्या सोमनाथ देवळाक भेट दितले. सोमनाथ देवळाचेर जाल्ल्या पयल्या हल्ल्याक 1000 वर्सां पुराय जातात. ते निमतान 8 ते 11 जानेवारी मेरेन जायत्यो आध्यात्मीक आनी सामाजीक कार्यावळी घडोवन हाडटात. गोंयांत कार्यान्वीत केल्ल्या भारतीय तटरक्षक दळाचे समुद्र प्रताप बोटीची आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तोखणाय केली. भारताच्या दर्यावेळ्या प्रवासांतलो हो एक मैलाचो फातर आसा, जाका लागून संरक्षण आनी दर्यावेळ्या मळार भारताची आत्मनिर्भरताय आनीक घटमूट जाल्या अशें तांणी सांगलें. दशकां सावन देशांतल्या आतंकवादाक आदार दिवपा हेतान पाकिस्तान आतंकवादी प्रशिक्षण शिबिरां चलयता अशी खर टिका विदेश मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी केल्या. Show me in the world in this day and age any country which actually has pursued the kind of policies which Pakistan has against its neighbor. That for decades you've had these training camps, not secret training camps at all, training camps in the big cities of Pakistan, very open, where the state, the military supports terrorism, and they've tried to normalize it as though it's their right to do it. I mean, nobody buys it anymore. I mean, everybody knows that these are people who are supported the state. ऑपरेशन सिंदूर वेळार कांय देशांनी फकत तणावाचेर हुस्को उक्तायलो, पूण मुळाव्या प्रश्नाकडेन आड नदर केली अशें आयज लक्झमबर्गात भारतीय समाजा वांगडा उलयतना तांणी म्हणलां. We are concerned at the developments, but we would really urge all the parties involved to now sit down and come to a position which is in the interest of the well-being, the safety of the people of Venezuela, because at the end of the day, that is our concern. सहपदरी बंगळूर कडप्पा विजयवाडा अर्थीक महामार्गाच्या वनवलू वनरकुट्टा विभागाचेर बिटुमन्स कॉन्क्रीट घालपा खातीर भारतीय राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरणान 2 गिनीज वर्ल्ड विक्रम साध्य केल्यात. हो महामार्ग कर्नाटक आनी आंध्र प्रदेश मदलो संपर्क घटमूट करतलो, तशेंच वेपार, पर्यटन आनी प्रादेशीक अर्थीक वाडीक सुरक्षीत आनी अखंड हालचाली वरवीं आदार दितलो अशें राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरणान सांगलें. ही विक्रमी कामगिरी संवसारीक दर्जाची राष्ट्रीय महामार्ग मुळावी बांदावळ विकसीत करपाची देशाची वाडत वचपी क्षमता आनी वचनबद्धताय दाखयता. 3 दिसांची भारत आंतरराष्ट्रीय लोकशाय आनी वेंचणूक वेवस्थापन परिशद 21 जानेवारीक नवी दिल्लीच्या भारत मंडपात जातली. भारतीय वेंचणूक आयोगाच्या आदारान आंतरराष्ट्रीय लोकशाय आनी वेंचणूक वेवस्थापन संस्था आनी मजत संस्था हांच्या जोडपालवान ही परिशद घडोवन हाडटा. समावेशक, शांतताय, लवचीक आनी टिकाऊ संवसारा खातीर लोकशाय हो ह्या परिशदेचो विशय आसा. वीज आनी उर्जा प्रणाली ही देशाच्या हवाई तांकीची जिवीतरेखा आसा अशें एअर मार्शल संजीव घुरातिया हांणी सांगलें. मिलिटरी पॉवर सिस्टम्स इंडिया 2026 तांणी आयज उक्तावण केलें. Unmistakably, power and energy systems are the lifeblood of aerospace capability. They determine performance, payload, range, survivability, reliability, and increasingly the logistics sustainability and environmental footprint. In modern defense and aerospace systems, energy is no longer a background support function, which used to be thought earlier that this is also one of the system. But today, it is a force multiplier that shapes operational tempo, flexibility, and persistence. संरक्षण आनी हवाई यंत्रणा आता फकत आदार दिवपी घटक न्ही, तर कार्यकारी गती आनी लवचीकताये खातीर चालक शक्त आसात अशें तांणी मुखार सांगलें. भारतीय अंतराळ संशोधन संघटना इस्रो PSLV C62 मोहीम ह्या म्हयन्याच्या 12 तारखेक चालीक लायतले. आंध्र प्रदेशांतल्या श्रीहरिकोटाच्या सतीश धवन अंतराळ केंद्रावेल्यान सकाळी 10:17 हे रॉकेट प्रक्षेपीत करतले अशी माहिती इस्रोन सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं दिल्या. ह्या मोहिमेचो मुखेल पेडल म्हळ्यार धर्तरेचो निरीक्षण उपगिरो EOS-N1 हो आसा. हो उपगिरो संरक्षण, संशोधन आनी विकास संघटने खातीर छायाचित्रण काडपाचें काम करतलो. हे मोहिमे वरवीं भारत आनी हेर देशांतले 18 उपगिरे अंतराळांत धाडटात. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 2 दीस पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, उडीसा, मध्य प्रदेश, झारखंड, विदर्भ आनी छत्तीसगडात शिंयाच्या ल्हारांचो अदमास उक्तायला.
ब्रिटीश ज्युनियर ओपन स्क्वॅश वस्तादपण सर्तीत 19 वर्सां सकयल्या बायलांच्या फायनलीत भारताच्या अनाहत सिंग हिणें रुप्या पदक जिखलें. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.